A former employee of Kutti Khandebar Panchayat office has been detained in connection with the LS tax fraud case. He is accused of collecting taxes from residents and issuing duplicate receipts using forged signatures of Panchayat secretary. Police have launched an investigation into the matter to verify the extent of alleged irregularities and identify possible financial discrepancy. Further inquiry is underway to determine if others are involved in the case. शेनवार दीस 18 तारखेक एक प्रिती शिरोडकर म्हणजे ओप्पा खांडेपार हांगसरली बायल टॅक्स भरपाक आयिल्ली तेन्ना आमच्या नदरेन आयलें की ती टॅक्स रिसीव आशिल्ली ती डुप्लिकेट म्हणून आमी तेजी सविस्तर इन्क्वायरी केली तेन्ना खरेंच आमकां दिसलें की सेक्रेटरीन आमच्या स्टाफाक लावन ते सगळें आमी आयडेंटिफाय केलें की ती फोर्स आसा काय ओरिजिनल पयल्यार ती डुप्लिकेट आनी त्या रिसिपीचेर ताणें जो फॉर्स करपी भुरगो आसा तो योगेश गावडे होय ओपा खांडेपार थंयचोच तो आमचो टेम्पररी स्टाफ आशिल्लो ताका आमी घेतलेले डिमांड नोटीसी सर्व करपा खातीर हावस टॅक्साच्यो 8,560 रुपया हे तेजें सेकेंड आमकां मेळ्ळें हेजे पयलू एक आमकां 28,500 रुपयाची रिसीप्ट ताणें मारिल्ली आनी ताणें तो मोठो क्रायम केलो आमचो तेन्ना फाटल्या सप्टेंबरान तेन्ना आमी त्या कामाचें काडिल्लें पुलीस कंप्लेंट जाली तेन्ना मागीर ते कॉम्प्रोमायज जालें कॉम्प्रोमायज मिन्स आमी कंप्लेंट दिली मागीर PM म्हणपाक कितें तुमचें रिफंड मेळो न्ही अशें म्हणून तें मातशें हें जाल्लें आतां पयल्यार दुसरी येयली आतां तो स्वताच्या तोंडान एक्सेप्ट करता की आनिकूय आसा म्हण आपणा कडेन आनी PN जेन्ना ताका आतां विचारलें पुलीस स्टेशनार बाबा अशें अशें कितले आसा काय म्हणून तेन्ना ताणें आतां हें दिलें की डिटेल दिलें की हावस टॅक्स आपूण फॉर्स केले ते 3 आसा बर्थ आपूण करेक्शन केलां बर्थाची सेक्रेटरीची सायन आसा आनी दुसरें म्हणल्यार आनी एक ताणें ट्रेड लायसन्स हें आपूण दिलो म्हणून ताणें एक्सेप्ट केला आनी पयशे घेतले म्हणून एक्सेप्ट केला पयलींच्यान करतालो तो आतां केन्नाचें करता खबर ना पूण आमकां तो मेळलो फाटल्या सप्टेंबरान 2025 फर्स्ट केस मेळ्ळी तेजी तेन्नाच ताका आमी कामावेलो काडून उडयलो कोणाली सायन मारतालो तो सेक्रेटरी सायन मारली ताणें बर्थाचेर आनी रिसिप्टीचेर इन्कम बीन दिल्या ताणें आतां कशें आसा PI समज कोणा पुलीस सारकें इन्क्वायरी करता जाल्यार तो खूब कितें मेळोंक शकता अशें आमकां दिसता कित्याक आतां तो हांगा PSI येयल्लो बकले तेजे कडेन तो आतां उलयतना ताणें आतां एक 7-8 नांवां दिल्या आपण हेजे कडेन पयशे घेतल्या तेजे कडेन पयशे दिले ह्या सरपंचान सायन आपण मारला त्या सरपंचान अशें ताणें डिटेल दिला आतां म्हणजे सरपंचाचे डुप्लिकेट मारता हय सरपंचानी मारल्या सेक्रेटरीची मारल्या तुम्ही कंप्लेंट दिली आता कंप्लेंट दिल्या आता PN म्हणलें कितें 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 केलां न्ही तें सविस्तर तुमी बरोवन आमकां सारकें दिया आपण इन्वेस्टिगेशन करता सांगलां तुम्ही रजिस्टर करता रजिस्टर करपाक सांगलां सो हांणी अशें आतां पळय कशें आसा गृह आदारा खातीर लोक इन्कम व्हरपा येता इन्कम व्हरपा आयले म्हणटकीर तांकां हावस टॅक्स भरपा जाय हावस टॅक्स भरतना आमकां हें आयडेंटिफाय जालें म्हणून आमी तें एक्शन घेतलें रजिस्टर जाता आनी मागीर कॉलिंग करता हय PN म्हणलें की आपण रजिस्टर करता आनी इन्क्वायरी चालू करता म्हणून आतां तो बकले PSI तो म्हणून गेला की आपण आनी कितें डिटेल काडून घेता म्हणून तेजे कडेन